कुंकळी उद्देगीक वसाहतींत जावपी प्रदुशणाचेर उपाय काडटलो, पूण हे करपाक वा हेर कसलीय उदरगतीची कामां जातली तर लोकांच्या सहकार्याची गरज आसप खूप गरजेचे अशें आव्हान मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान केले. प्रदुशणाचो हो प्रश्न वसाहत सुरू जाल्या तेन्ना सावन आसा, तो असो एका म्हयन्यान सुटावो जावचो ना, ताचेर काम करचें पडटलें, ताचो पाठपुरावो करचो पडटलो अशेंय तांणी सांगले. सगळीं कामां जी आसा ती करपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. मागीर तुका एक गजाल सांगता, म्हणजे बऱ्याच जाणांक गेल्या 10-20 वर्सांचो प्रश्न एकाच म्हयन्यान सोडलेलो जाय आसता आनी तो आतांच फुडें पडटा. इट इज नॉट पॉसिबल. ताका थोडोसो टायम लागतलो, ताका थोडोसो फॉलोअप करचो पडटलो, ताका कंटिन्युटी दवरची पडटली, जाल्यारूच तें पॉसिबल आसा. हांव इन डिटेलान वचना. पोल्युशनाचो विशय आसत जाल्यार पोल्युशनाचो विशय कदाचित इंडस्ट्री सुरू जाल्यार तेन्नाच्यान आसतलो. आतां ताचेर खंय तरी कंट्रोल हाडप, ताचेर ते कंट्रोल करूंक लावप हें करचें पडटलें. आमकां रस्तो आसतले, उदक आसतले, लायट आसतले. तरी आमी एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय, आमी कंपेरिजन बीन बाकीच्या कडेन जर करीत तर आमकां खूब बरें आसा. ही गजाल आमी मुळांत पयली लक्षांत घेवपाक जाय. ताच्या खातीर जर लोकांचे सहकार्य मेळ्ळें जाल्यारूच डेव्हलपमेंट जावंक शकता. वेगळ्या पद्दतीचे कोर्सीस ते कॉलेजीत सुरू करप हेंय बी आसा, बट टेक्निकल कोर्सीस आसतले. म्हणजे एनआयटी हांगा आयला थोडो प्रॉब्लेम जर इट इज ट्रू, बट एनआयटी कुंकळे देवप इट इज अ प्राऊड मुवमेंट फॉर द कुंकळकार. तुमच्या खातीर ती गर्वाची गोष्ट आसपाक जाय. जेन्ना एखादी इंडस्ट्री येतली, एखादें एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट येतले, बट ते नॉन पॉलिटीक आसले. त्या खातीर ते जर आयले आसत जाल्यार त्या पुराय परिसराचो विकास जो आसा तो 100% जाता. एनआयटी हांगासर एस्टाब्लीश जाल्या उपरांत 5 वर्सांनी तुमीच सांगतले की एनआयटी हांगा येयली पयलू हे बरे जाले. जाताना आमदार मत जाले बीजेपी सिनेमातून आनी बरें म्हाका दिसता आमचो येवकार खंय मेळो ना. जे आमकां आमकां वेलकम केले भशेन आनी हांव फूल एश्युरंस आसा आमचे सीएम प्रमोद सावंत फूल आमचें काम करना सदां आमी ताचे कडेन नासतले. कित्याक डेव्हलपमेंट करता आनी केन्ना तेगे तोंडांतल्यान ना म्हणपा ना. कित्याक म्हूण कोण करता आनी कोण दाखयलें तेणें एश्युरंस दिलें तेणें म्हाका फूल फेद आसा. ते पासून आमी 10 जाण आयज 12 वर्स गेले आनी बीजेपी मत जाले आनी जरूर आमचे डेव्हलपमेंट कुंकळे कांय जाल ना. ते हांव करून दाखोवन गेले. मेन हो आमचे पोल्युशनाचो इश्यू तो हांव सॉल्व करतले. कित्याक इन्शुरंस दिले कारण दाखयतो पण ते आमी कारण आनी जे फ्रस्ट आमगेले लोक फेस करताय तेजेर आम बसाबस करतो. त्यामुळे हांव ऑलमोस्ट आमचे इन्शुरंस दिला आनी सगळीं कामां सीएमान सांगले. आनी तीन पूण आमकां पिकअप दीस मत दिया आनी थ्री पूण जाय येल्लो वर्टीक आसा तिवूय आमी इम्प्रूव करतले इलेक्ट्रिसिटी. तेच मातशे पुलिसांचे ते आमगेले